Goa State BJP President Damu Naik has expressed his total displeasure at the public allegations between Pername MLA Praveen Arlekar and former MLA Babu Ajgaonkar over dealing in drugs. Each has accused the other of selling drugs. Their behaviors is like that of children. I have told them not to discuss in public. If they have proof, they should approach the police, Damu Naik told media when asked about this duel between two BJP MLAs. पक्षाच्या संदर्भात जे किती गजाली जे वाईट घडले ताका हांव योग्य वेळाचेर म्हणजे त्या वेळाचेर ताका हांव उत्तर दिता आनी बाबू कडेनय उलयलां प्रवीणा कडेनय उलयलां आनी तांकां सांगतना हें अशें जावपाक जायना हाच्या संदर्भात परत ताकीदी दिल्ली आसा कारण ताजो इमेज पक्षाची इमेज हें जाता तुम्ही हरशीं जनरली बेश्टेच म्हणजे आरोप करपाक एकमेकाचेर आरोप करप आनी तातूंत भितर मागीर तिसऱ्याकच चान्स बाबा हो तें करता आनी तो तें करता अशें जाता आनी ताजो पार्टीचेर इफेक्ट जावपाक जायना तुमचो बिहेवियर जो पळय आसा कंडक्ट जो तुमचो ह्या भारतीय जनता पार्टीन आसा तो सगळो विचाराधीन घेतलो जाल्यार वतलो एकूण जेन्ना मागीर निवडणूक येतली तेन्ना कित्याक सर हितून ड्रग्साच्या विशयाचेर उलयलेलो आसा तो म्हणून ताका समज दितना तेंच सांगलें न्ही तुका जर खबर आसा तूं वच पुलिसा कडेन आनी कंप्लेन दी न्ही तुमी हाजेर चौपालाचेर चौपाटीचेर अशें येवन कित्याक कितें अशें स्टेटमेंट करप कळ्ळें न्ही हें ल्हान भुरग्यां भशेन म्हणजे तूं फटींग तूं चोर तूं एक गाळ घालता XYZ पण एक्चुली तो गाळ घालता ती पळय न्ही एक्चुली तो उलटो जो मनीस आसता न्ही तो तसो आसना कळ्ळें न्ही पण ते झगडटाना विशय येता पण ताजो खरोखरच मागीर लोकांक दिसता मागीर तो उलोवपाक जाय म्हणून ताजो पार्टेक खूब डॅमेज जाता अशें जावं नये त्या खातीर तांकां दोगांयची म्हणजे बाबूक तर सगळें सांगलाच आनी हांव प्रवीणाक उलयलां की तुमी ताच्या तोंडाक लागून कांय बरोबर न्ही गजाली एकमेकाचेर तुमी हें लागनाका कारण तो प्लॅटफॉर्म न्ही तुमी कितें आसा पार्टीच्या प्लॅटफॉर्माचेर या मुख्यमंत्र्याक सांगात Like, subscribe and get notified.